संसदेच्या खासा अधिवेशनाविशीं विरोधक काळखांत. सोनिया गांधीन प्रधानमंत्री मोदीक बरयली चीट. चर्चेक दिले 9 इश्यू. जयराम रमेश म्हणटा काँग्रेस बहिश्कार घालची ना. बॅटरी एनर्जी सिस्टम घटमूट करूंक केंद्राचे मोठे पावल. सिस्टम डेव्हलप करता. कॅबिनेट बसके उपरांत केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकूर उलयलो. 3760 कोटींची तरतूद. मंत्री माविनाक बायलां आनी भुरगीं खातें दिवची. माविन पंचायतीक न्याय दिना. उद्देग खात्याकूच वेंग मारून आसता. विजय सरदेसायाचो मुख्यमंत्र्याक सल्लो. आयआरबी पीएसआयचे पिस्तूल चल्ले. बायल गंभीर जखमी. बायल खंय पिस्तूल साफ करताली. फार पेटलो. गुळी हाताक लागून पायांत घुसली. जीएमसीत ऍडमीट. पीएसआयचेर गुन्हो नोंद. बाणस्तारी ऍक्सिडेंटाचे केशीत मेघनान हायकोर्टा कडेन जमा केले 2 कोटी. फट्टे कर्माकरचे फॅमिलीक दरेकी 50 लाख. उरिल्ले जखमी. कोर्ट म्हणटा ऍक्सिडेंट क्लेमूय दियात. पोन्ने गोंय पुलीस स्टेशन पुर्तुगेज तेंपावेल्या घराचे वास्तूत काडटात दीस. 25 वर्सां फाटीं रायबंदरा सावन केल्ले शिफ्ट. प्लास्टीक कापोत घालून पावस धुकल्लो. 60-70 पुलीस ड्युटेक. गोंय विद्यापीठांतल्या 2 चलयांचो विनयभंग करपाच्या प्रकरणात पुलीस अधिकाऱ्यांचो चलयेची माफी मागपाक न्हयकार. कांयच करूंक ना जाल्यार माफी कित्याक? गेलो लॉंग लिवेर. अटॅकिंग खेळाक फामाद एफसी गोवान आयएसएलाक डिफेंडर पश्चिम बंगालच्या नारायण दासाक केलो सायन. ताच्या अणभवाचो लाभ. एफसी गोवाचो संचालक उलयलो. गोवा प्रो लिगात गार्डियन एंजलान सेजा फुटबॉल अकादमीक 1 गोलान दिलो धपको. धुळेर ग्रावंडार फाटोफाट दुसरी मॅच जिखून गार्डियन एंजल 6 पॉयंटा सयत दुसरे सुवातेर. स्मार्ट सिटीच्या कामाक लागून रायबंदरा विठ्ठल मंदिर ते क्रायम ब्रांच बिल्डिंग मेरेनचो रस्तो 22 सप्टेंबर मेरेन बंद. गोंयांत जावपी नॅशनल गेम्सा खातीर दिल्लीचे Karni Singh stadium sub centre velodrome सायकलिंगा खातीर निर्णय म्हणटा खेळां मंत्री गोविंद. कात्या कोयलाच्या इश्यूचेर चल्ल्या चर्चा. फोंडें वेल्या बाजारात जुगार अड्ड्यार पुलिसांची धाड. 4 धरले. कॅश आनी सामान जप्त. ढवळे बायपासार सेल्फ ऍक्सिडेंट. ड्रायव्हराचो मोटारीवेल्यान कंट्रोल गेल्ल्यान परतिली. ड्रायव्हराक मातसो मार. कारापूर तिस्कावेल्या गुदांव फाटल्या हावजिंग बोर्डाच्या रस्त्यावेलो कोयर परी आनी कारापूर सर्वन पंचायतीन उखल्लो. प्रुडंटाच्या रिपोर्टाची दखल. कॅमेरा लेन्स आनी भांगराची चेन चोरपाच्या प्रकरणात पणजे पुलिसेन केरलाच्या देनू नायराक धरलो. शूटिंग आसा म्हूण सांगून कॅमेरा घेवन मारिल्ली फुज्ज्यो. मणिपुरात परत हिंसाचार. कर्फ्यू आसतनाय बिष्णुपूर जिल्ह्यांत लोक रस्त्यार. सेक्युरिटी फोर्सान मारले दुकां धुराचे गुळो. रबर बुलेटींनी फारपेट. कितलेशेच जखमी. हरियाणा सोनीपतात 12वीच्या भुरग्यान शिक्षकाचो धरलो गळो. सकयल वडयलो. ताच्या मणक्याचे हाड मोडले. बेठोच भोंवता म्हूण तापयल्ल्याचो काडलो राग. मराठा आरक्षणाचा विषय महाराष्ट्रात तापलो. फाटले 9 दीस मनोज पाटील उपासार. उदक सुद्धा सोडले. 4 दिसां भितर निर्णय घेत ना जाल्यार खंय हेल्थ ट्रिटमेंटूय घेवचो ना. नेताजी सुभाषचंद्र बोसाचो भाव शरद चंद्र बोसाचो खापर पणटू चंद्रकुमार बोसान सोडली बीजेपी. भारत आड इंडिया वादा उपरांत निर्णय. लोकशाहीच्या तरतुदीप्रमाण एक राष्ट्र एक वेंचणुकेचेर काम करपाक तयार. वेंचणूक आयोगाचो मुख्य आयुक्त राजीव कुमार उलयलो.